आयची परब कोत्तना भयणी भावांनो, म्हाका उगडास येता थोड्यो पूण वस्तू त्योच सांगलेल्यो न्यू इयर डे रातच्या मिसाक आनी सकाळच्या ओदी करून पयलें वाचप लोकगणतीचें आशिर्वाद. आशिर्वाद म्हणटा तें अशें केल्यार जायना. पयलो म्हाका भावार्थ आसूंक जाय देव ह्या आशिर्वादाची जोर. आनी देवान तुमकां आनी म्हाका आपल्या पुताच्या जिवितांतल्यान भितर काडून केल्यांत सोर्स एंड फावंटन ऑफ पीस एंड ब्लेसिंग. हें विसरचें न्हय. कितले पावट आमी झगडून रागान कितें कितें म्हणटा, पूण तुका म्हाका देवान काळीज दिलां तें जावंक आशिर्वादाची जोर, सोर्स फावंटन ऑफ ब्लेसिंग. पूण पळय आमी कशीं देवाचेर आड वेतांव दी. आनी आमकां सदांचें जालां जायते पावट ताणें कितें म्हटलें हांवें म्हटलें. पूण तुज्या काळजांत आसा त्या बाळका जेजूक तूं भायर उडयताय आनी रागान देंवचाराक भितर घेताय. ओरोस सुरू करतना आमकां पवित्र सभा ओरोस सुरू करूंक आदार दिता. तीच परब आयज आमी मनयता ह्या कपेलांत. शेवट तोच आनी शेवट तर बरो जातलो हे परबेचो. नवीन डेकोरेशन, आमचें भायलें सेलेब्रेशन, तें आमची खुणां भितरल्याची. पूण भितर कितें आयज आसूंक जाय आमचें सवें. दोन वस्तूपूण सायबिणीन जेजूक घेतलो कसो. सगल्या मोगान त्रास पडोंक ना. सगली वाटूच त्रासांची. पयले सुवातेर खंयचे आवयक बरें दिसत गोठ्यान जल्म हाडूंक आमी कोणूच जल्मोंक ना. उणेपण कशें संवसारी नदरेन. पूण जेजून ही सगली वाट विंचली. जल्म तें खुर्साच्या पलंगार पासून जेजून वाट चल्ला आनी आमकां आपयल्यान एज फॉलोवर्स टू वॉक वीथ हीम. तुमी जायते पावट शुभ वर्तमानांत आनी जेजू चलत गेलो, जेजू देंवोन गेलो, जेजू दोंगरार गेलो. पोत्तून पोत्तून आमकां आपयता. आमचे दोंगर म्हणटा ते जायते फावट चिकलान पडल्या वयर चडोंक. टू रियलायज आमचें कंडिशन. कित्याक जेजू आजून चलता आमचे बरोबर. तें काबार जावंक ना. आमचे बरोबर जेजून चलोंक कितें सांगलां, हांव सदांकाल तुमच्या सांगाता आसतलो. बेश्टें ड्रामा न्हय म्हटलें ताणें. एश्युरन्स हें सोत आमचें व्हडपण. क्रिस्ती धर्माचें व्हडपण तें म्हणटा तें गॉड वीथ अस. ताका दूब घाल ना घालिना काय. गॉड वीथ अस हें पयलें सोत. आनी देखून मारयेन जेजू कसो घेतलो. कुसव्यान संभोवच्या आदीं बिफोर शी कूड रिसीव इन इज अ वूम बाय फेथ आपल्या काळजान मोनान कुडीन ओतम्यान जेन्ना बोडव्यान सांगलें हें पवित्र ओतम्या वरवीं तिणें ओय म्हटलें तेच मेरेन जेजून रीग घेतली. आनी तो जेजू मारयेचे वेंगेन आजून आसा. चड करून मुर्त्यो आमी जेजू घेवन आसा. तो कित्याक दाखोवपाक न्हू म्हजो जेजू. तूं आतां म्हजो जेजू पूत आनी धू. आनी जेजूक वेंगयला तसो तुका आनी म्हाका तो वेंगूंक तयार. ती तयार. हें एक सोत. आनी तिणें जेजूक घेतलो कित्याक दिवपाक. तिचें व्हडपण म्हणटा तें हें टू टीच अस टू गीव. तिणें जेजू घेवन दवरूंक ना. जाणा ती आतां जेजूच्या मोन्नाची ताका बांदून घालूंक ना, लिपोवन दवरूंक ना. पोत्तेंच जेजू बराबर चल्ली तेच खुर्साचे वाटेर. ही जायती शिकूण आसा आमी शिकल्यार. आमी तर फकत फेस्ताकारां जालीं. फेस्ताक येवपाचीं आनी वयपाचीं. भायलो दोबाजो
तेन्ना कांय मेवना, तेन्ना कांय मेवना. पूण आमी तर गिरेस्त जातले एक एक फिस्ट वर्सभर आमकां फेस्तां आसात. भाग्यवंतांची, संतांची आनी सायबीण मांयची, जेजूची, ती सगळीं आमी हांव म्हणना इमिटेटूच करूंक तें उतर घडयेक 2 भाशेन घेवं येता, बट शिकूंक ते चल्ले भाग्यवंत. कालचे पात कितें, आयज भाग्यवंत. कशीं जालीं भाग्यवंत? जेजूक घेवन, जेजूचेर सोत मानून आनी जेजून सांगलां तें करून. डू एज आय हॅव डन. म्हणटकूच फेस्त तर जातलें, हो आमकां निरोप, हें आमकां कंडिशन आनी हें आमचें सोत परबेचें. केन्ना जेजून जेवण केलें जाक्योआ लागीं. जाक्यो तुमी जाणान पातकी, दोण घेतालो, पयशे चोत्तालो, आपूण गिरेस्त जाल्लो. पूण ताका कोण तो जेजू जाणो जावंक जाय आसलो. आनी जेजून ताका पयसूच झाडाचेर पडोवन, झाडार कित्याक चडलो मोठवो, लुटीन जेजू दिसनासलो. सो ही डिझायर्ड टू नो जीजस, टू सी जीजस. त्रास काडटा, उच चडटा, कोण कडेन फातरूय मारीत, कोणें फकाणांय केलीं जातलीं तो मोठवो देखून. पूण ताणें आनी फाटीं रावंक ना. आय वॉन्ट टू मीट जीजस, आय वॉन्ट टू सी जीजस. आनी ह्यो चिंतना जेजू आदींच जाणा. तूं आनी हांव फेस्ताक कित्याक येयल्या ती जेजू जाणा. जिवीत बदलूंक, मांयचीं ओदीक मोगाचीं भुरगीं जावन आमच्या घरांत आनी सरभोंवतीं जेजूचें जिवीत जियोंक ती जाणा. जेजूय जाणा आसलो. आनी देखून जाक्योआक कितें म्हणटा, नांव घेवन केन्ना मेळोंकूच ना. जाक्यो देंव, आयज म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय. तो सडसडीत देंवलो. हें आनी कितें विजमीत. हो तो जेजूचो मोग, अनकंडिशनल लव. अरे बरो आहाय मरे तूं, जायतें चल्लाय, कांयच ना, ताचें कुमसार एकूच जालें. जेजू मागीर जेन्ना जेजून म्हटलें तुज्या घरा येता म्हणजे तुज्या भितर येता, आय वॉन्ट टू बी युअर फ्रेंड. त्या चोगतार तो कितें म्हणटा, जेजूक घरा व्हरून हांव सगळें पोत्तून दितां. रायट दे ही डिसायड्स, हांवें वायट केलां, आय वील चेंज. आनी उपरांत जेजून कितें म्हटलें, आतां जेवण करुया, आतां जेवण करुया. त्या जेवणाचो फळ रूच आतां. हो संबंद, रिलेशनशीप. आनी हे खातीर मायन जेजूक आमकां दिला. आमी ताका घेवन जावं कोमयान येवकडी, जावं मागण्यांतल्यान, जावं देवाच्या उतरांतल्यान. जेन्ना तूं एकलो सोदताय तेन्ना वी आर डिस्टर्ब, अपसेट, तुजें जिवीत टॉर्मेंट्स म्हणजे कितें कितें खाता तुका, यू आर पासींग दीस सायड. ह्या कपेलाचो उगडास कर, हें मांयक भेटयल्लें, ती तुका जेजू दिता. तो सांगता तें करात. फर्स्ट मिरेकल सायबीण मायन मिलाग्र पयल्ली पळोवंक नासली. हर फेथ इन जीजस. एकूय मिलाग्र एकूय जावंक ना अजून. पूण म्हजो पूत सोडूंक आयला. बायबल जाणासली. आनी देखून भाग्यवंत आनाचें चित्र पळयल्यार सायबीण माय उबी आसा पुस्तक घेवन. पुस्तक घेवन घडयत न्हू, आपल्या काळजांतलें भाग्यवंत आनंद मायन तिका शिकयलें. दिस इज द रायट वे, यू वॉक इन दीस वे. देवाची खोशी करून. आनी आमी पळयता जेन्ना सायबीण माय पूत सांगता आमी जेवया खावया, वी आर इनवायट केल्ली, काजाराक येयल्या. तुका म्हाका कित्याक पडलां, म्हजो वेळूय आजून पावूंक ना. पूण माय वेळ हाडटा, आजीर कोत्ता. हो तिचो मोग आनी पदवी तिचे कुरपेची तुज्या आनी म्हजे पासत. आयज डीम जावंक ना तिची पदवी. आयज तुज्या म्हजे पासत मागतना ती म्हणना मातशी राहा, वाती पेटय, फुलां घाल, वत कर, थिये वच, ओ वायलांकाणी वच.
तें सगळें आमचो गुडमेल. बिकॉज आवर फेथ इज शेकी. दोळ्यांनी काळजाचो न्हय. आमकां कितें दिसलें, कानान कितें आयकलें, खंय ब्रादर कितें कोत्ता म्हणून धांवता आमी. सद्दां मीस जाता थी घोडयेक वचना. आमचें टॉर्मेंट हुस्के खंय ती गुणगुणून सायबा कित्याक धाडलां. पूण मिसार जेजू येता आनी म्हणटा म्हजे लागीं सगळें जाता. विथ मी एवरीथींग इज पॉसिबल. हें वयता आमच्या मनान. सत मानता आमी. म्हणटकूच आयज माय आमकां कसो जेजू घेतलो, दिवंक घेतलो, हें एक आमचें. आनी गोरवांनी आमच्या राखण्यांनी कसो जेजूक पयलो. पयले सुवातेर जेजू राखण्यांक दिसता. राखण्यांक म्हणजे देर नो क्लास, 3rd 4th क्लास पासून न्हय, सारके ऑर्डिनार म्हणटा तिथे. तांकां सेयीत नासलो. बोडवो वचून राखण्यांक सांगता जेजूशें हाडटा. सी हाव द लास्ट बिकम्स फर्स्ट. जेजूनय हें शिकयलां. हें आमच्या मनान गेल्यार बरें. आमी चुकल्या चोदी करून चुकता तेन्ना आमी म्हणटा म्हजें देव आतां आयकतलो. वय केन्ना डेस्परेट जावं नाकाय. देवाची काकूट अगणीत. आनी देखून ही आयज मायंडची जरी फेस्त मायंडची मॅसेज आमकां जेजूची. जेजू घेवन आयले. हातीनूय आसा आनी ह्या मिसांतूय दिता. म्हजो पूत सांगता तें करात. देर वील बी मिरेकल्स. आनी जी घडली काना लग्नाच्या वस्त्र्यान फॅमिली खातीर, लग्नीक अकल न्हवऱ्या खातीर सरोना म्हणजे लॉज. कित्याक काजार केलां, कित्याक जेवण केलां अशें म्हणपाचें त्या काळार थंयसर. पूण सायबीण मांयचें काळीज, मांयचें काळीज. देवाची माय, तुमची म्हजी माय. हें देवानूच रचून हाडलेलें. ती सांगता पुता सरोना तांकां. जरूय जेजू तिका पयस कोत्ता. कित्याक तुजो म्हजो भावार्थ घट करूंक. ती रोकडीच वचोन कितें कोणाक सांगता, त्या कामदारांक, वेटर्स, तो सांगता तें करात. जेजून तिका सांगलां आमी बसया, जेवया पियोया, कितें मेवता तें आनी या. पूण तिची भूक लागल्या ती आमच्या मोगाची. सायबीण मांयची भूक म्हणटा ती कन्सर्न आमचें जिवीत, आमचें फॅमिली लायफ, लग्नीक जिवीत, जाणट्यांचें हुस्के खोती, पाद्री माद्रींचेंय जिवीत, सगळीं आमी आसो. आनी ती वचोन चाकरांक सांगता. तो सांगता तेको रोकडोच जेजू येयलो दोणा उदकान भरात. तुजें म्हजें काळीज जेजू भरचो ना. कित्याक माय मागता. कितें तुज्या जिवितान जालें. आमकां भावार्थाचो उजवाड आसा. इट्स ए डिवायन लायट. मनशांनी सांगलेली न्हय, डिवायन लायट. आनी तो उजवाड आमकां कितें कोत्ता. ट्रस्ट इन गॉड. तुका डेड एंड जाला, हांगा पावलाय तूं, फकत दिसता तें सकल. जातलें कितें म्हजें. देवा लागीं जाता. पेद्रू बुट्टालो, खारवितो आनी जेजू कार्पेंटर. पूण जेजूची पदवी मोगाची. तो बुट्टा. पेद्रू उण्या भावार्थाच्या मनशा. पयलो पाप साहेब जावंक तयारी चलताली. पूण बुट्टा मनीस. आमचें जिवीत तें कसो वयर ताका काडटा. जायत्यो घडण्यो आसात. ती वस्तोरी हांव आतूच लायल्यार आंगोस्त्राक बरी जातली. आनी जेजू तिका बरी कोत्ता. आनी जायते तुमी वाचून आयकता आमी सद्दां. हांवें कित्याक सांगता. आमचो भावार्थ कितलो. हांव संडे मिसाक आयताराक कित्याक वचोंक जाय. हेरा दिसांनी वचोंक जाय. तूं आसाय जाल्यार ड्युटी आसा, भुरग्यांचें जेवण करूंक जाय, कितें गरज आसा, दुयेंत आसा, इट्स ओके. पूण हेरा दिसांनी आमकां लागून आतां भुरग्यांक हॉलिडे पडल्या. कितलीं आमचीं भुरगीं वेता जायत घरा आसात तीं. हॉलिडेज ओन्ली आमचें करपाचें. जेजू किल्लो वेळ दिवपाचो न्हय कोणाक तो. टू ब्लेस यू.
पयलें वाचप आशिर्वादार आशिर्वाद तुका दिता तुज्या वरवीं दुसऱ्याक कोत्ता ह्यो मिरेकल्स आमकां मिलाग म्हणजे कितें हांगा कोण दोये फूल आसा हांव मिलाग कोत्ता कांय कोत्ता ओगोडेक मॅजीक म्हणत आमी तुज्या म्हज्या वरवीं जेजू कितल्यो मिलाग्री करूंक सोदता पूण आमच्या मनान तें वचना आमच्यो मिलाग्री म्हणजे कोण कोण कोत्तात सांगतोच सेन्सेशन जेजू आमकां सेकंड क्लास थर्ड क्लास फॉलोवर्स करिना तुमी म्हजे गोवाय विटनेसीस कसले ताचे मोगाचे ताचे पदवेचे ताचे पिकोवणीचे ताच्या जिविताचे तर भयणी बाबानो ही परब आमकां हुस्कावनी मातशी आनी केलें तशें गोरवां राखणें कितें कोत्तात ते तुमी आयकलां हांगासर थंय म्हटलां आनी मारिया सगल्यो ताचे विशीं सांगलेलें ताचें सोत तांकां घुमून आयलें आनी गवड्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं आनी देवाची वडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले हो फळ आमच्या फेस्ताचो मारयेची परब करून जेजूक घेतल्या वर्ड आनी युकरिस्ट आनी परत वेतल्या हें करूंक वाखाणणी आनी वडवीक देवाची गॉड लव्स मी ह्या मोगाच्या नेटान उनावान आमी वेतल्या आनी कितें कोत्तेलें घरान पयलीं अदीक मोगाची कॅर एंड कन्सर्न कितलीं आमी हुशार जावं रिस्पेक्ट टू पेरंट्स जाणट्यांक शेजाऱ्यांक गरजेवंतांक इकी वडवीक देवाच्या मोगाची न्हय म्हजें व्हडपण म्हजी हुशारकाय तो देवाचो गिफ्ट टू बी यूज्ड ही वडवीक आमी करूं गोरवां राखणें पळय वडवीक कोत्तात हांकां तांकां कोणाक आपोवंक ना जेजून पयलीं दर्शन फर्स्ट विजन दर्शन जें दिलें तांकां तें गोरवां राखण्यांक आनी ते इतले खुशाल जावन गेले सांगत गेले गायन करीत गेले ग्लोरिया बोडव्यां बरोबर तुजे म्हजे जिवितान आयज कितें जायत फेस्ता वरवीं रिमेम्ब्रन्स कसलो उत्तलो जावं येता म्हज्या जिविताचो माय देवाची माय आयज तुका म्हाका वेंगयता गोट्यान ती जेजूक वेंगयताली कितली मोगान आसतली म्हजो पूत पूण त्याच बरोबर जाणा संवसाराची सोडवणी पासून पूण ती जाणा संवसाराची सोडवण म्हणल्यार तुमी आनी हांव तिच्यो पूत दुवो म्हाका तुका ती वेंगयता आतां जेजूचे सुवातेर तुका म्हाका म्हज्या घरांत रोजरी आसा सदां लांबयता ती रोजरी न्हय प्रेयर तिरसता डू वी हॅव टायम यंगस्टर्स चिल्ड्रन अदीक करून म्हाका जबाब नाका जाता घरान फॅमिली रोजरीक आसा आमी वी वॉन्ट ब्लेसिंग्स वो आमचें जिवीत संकटान गेल्लें जाय काळोख कोश्ट आमीच नको खंयचे वाटेन वेता तें हें जाय आवर चॉयस तुका सुखाचें जाय आशिर्वादाचें जाय सायबीण मायखाल आमी जियेता तें सायबिणीचें मागणें न्हय आं रोजरी बायबल पवित्र पुस्तकांतले मिस्ट्रीज आमचे सोडवणीचे तुज्याच जिविताचे म्हज्याच जिविताचे ते तर करीत आमी कितल्या घरान सूख शांती जेजून कितें केलें पयलें सांगलें तें गोरवां राखण्यांक आनी बोडव्यांनी पीस पीस म्हणटा ती तें उतर न्हय पीस म्हणटा तो गिफ्ट प्रेजन्स ऑफ जिजस एनकावंटर विथ जिजस जेजूक मेळोन आनी जेजू तर सगलो वेळ म्हज्या बरोबर आसा तूं जावन आसाय जोर शांतीची घरान पयली घोव बायल्या कामेकाक आवय बापूय भुरग्यांक भुरगीं आवय बापायक आनी सगलीं घरचीं आनी तितल्यान जायना तें दुरीग आमकां बंद दवरिना एज कॅथलिक्स एज बॅप्टायज एज फॉलोवर्स दुर्गा भायर करूंक जाय सोंपें न्हय देवाच्यो वाटो चलोवंक सोंपें जावं नजो
पूण देवाच्या आदारान तें जाता आनी ताचो इनामूय आसा. तर भयणी बाबांनो, देवाचे मातेची परब म्हणटा ती ही. आमी तिची भुरगीं, देवाची भुरगीं, आनी ती आमची सेवा कोत्ता. तिची सेवा काबार जावंक ना थंयसर आजून. म्हणून ह्या वद्दान येतना वेतना घरान येतूच, रोजरीचो वेळ, तेर्साचो वेळ पावतूच सगल्यांनी खुशालकायेन करया, तिका घेवया. ती जेजू दिवन सगळीं इन्फेक्शनां, सगळे आडकोळी, प्रश्न सुटावे कोत्ता. बिकॉज दे आर मिस्ट्रीज ऑफ गॉड्स लव. आनी आमचे मिस्ट्रीज आमकां गुंतायतात, अपसेट कोत्तात, कोडूक कोत्तात, रागान बोत्तात, प्रेशर वाडटा आनी जायतें जाता. रूच वेता आमची, आमचें मनीसपण पासून उणें कशें जाता त्या रागाच्या वक्तार. पळय ह्या पेपराचेर कितें येता तें आयज पासून येयलां. काडलो जीव, हेराल्डाचेर फोटो बाय येयला. पळय ओतो आमची माय, आमी मांयचे वेंगेंत आसल्यार हें करूंक दीत, आमकांय वायट करूंक दिवचें ना, दुसऱ्यांकूय. तर ही परब जावं दी आमकां हो रिक्वेस्ट मांयचो, देवाचो. कित्याक आमी देवाच्यो धुवो आनी पूत. मारयेचे विणवणेन आयज हें सोत आमच्या काळजार उरून आमचें काळीज जावं दी आल्तार जेजूच्या मोगाचो, शांतीचो, भोगसण्याचो.